आम्ही श्रीस्थ पंचायतच्या गुळे वार्डाक आसा आणि गुळे वार्डाक आज प्रत्यक्ष MLA लेड या फंडांतल्यान आमी बिल्डिंग सेक्शनांतल्यान की अशा तरेचे एक जो देवस्थानाचो हांगा जो अत्यंत महत्वाचो भाग आसा तांचो बारीकशी शेड तशेंच प्रोटेक्शन हॉल अत्यंत गरजेचें काम आशिल्लें आनी जेन्ना जेन्ना आमी लग्नाच्या वेळाचेर येतालीं त्या वेळाचेर प्रत्येक जण म्हाका दाखोवपाक व्हरतालें हें कशें कितें काम म्हणून व्हरतालो म्हाका म्हणजे ती खरें प्रॅक्टिकल ती जाय आशिल्ली ही गजाल आनी पावसांक जर एखादो समारंभ जायत आसत जर जातली परब आनी त्या वेळाचेर खूब दशा जाताली ती स्थिती अक्षतान किंवा गणेश बाबान बाकी सगळ्यांनी म्हाका निदर्शन हाडून दिली आणि त्या नंतरच तें आमी फुडें गेल्ले आसा त्यामुळे आज प्रत्यक्षान तें काम सुरू जाता आसतना आमकां आमचे सरपंच बाय सेजल आसात तशेंच खोतीगांवचे सरपंच वृंदा आसात तशेंच आमचे बाकी सगळे म्हणजे अक्षता गणेश बाब निलेश बाब राजेश बाब सगळे जण आसात आणि आमी PWचे सगळे आमचे जे इंजिनियर आसात तेय आसात म्हाका सांगपाक आनंद जाता की ह्या गुळ्यांक आमी कितेंच कमी करूंक ना हाजे पयलें करूं ना आतांय करूं ना गुळ्यांकारांनी जें सांगता तें दिल्लें आसा आतांय परत सांगता तुमी सांगतात तें म्हाजे दिवपाचे तयार आसा आतां मंत्री जाल्लो आसा पयलीं म्हाजे दिवपाक कांय नासलें पयलीं रे पयलीं म्हाज्या हातांतल्यान दिवपाची कांय आज म्हजे कडेन ट्रायबल वेलफेअर खातें आसा ट्रायबल वेलफेअर खात्यांतल्यान परत एकदां पयर आमी विशेष फंड आसा तो आदिवासी विकास योजने खातीर आमी घेतलेलो आसा तो फंड आसा तो आमकां फुडल्या डिसेंबर पर्यंत खर्च करपाक जाय मागीर ती खर्च करपाची सुद्दां एक अत्यंत कसोटी आसा कारण शॉर्ट टायमा भितर आमकां ते पयशे घेतलेले आसा म्हणजे ते खर्च करपाचे म्हणून आमकां चॅलेंज आसा ते करपाची गरज आसा तशेंच स्पोर्ट्सांतल्यान सुद्दां आसा न्ही आमकां विशेश करून जो आसा न्ही म्हणजे जर पयलेचो ग्रावंड जो आसा न्ही तो सारको करपाक आसा जर जायत न्ही आमकां सेंट्रल फंड ह्या खातीर हाडूंक शकतात किंवा एखादे आदिवासी विकास येतना सुद्दां तातूंत लागूं येता म्हणजे त्या वती खंयचीच कमी पडची ना त्यामुळे म्हाका दिसता गोळेकारांनी एक सारको विचार करचो म्हणजे परत आनी एक 2 वर्सांनी हें जालें ना तें जालें आनी करचें न्ही अक्षताबाई तुमी आनीक बसा तुमी सगळे 3 पंच आनी तुमकां कितले जाय 1 कोटी जाय 2 कोटी जाय 3 कोटी जाय 5 कोटी जाय ना तुमकांय 5-5 दिवं शकता अशें कांय ना कांय कमी जावचें ना सेजलाक तुकाय कमी पडचें ना पण तुगेले सगळे ज्यो आसा न्ही प्रश्न तो आसा म्हणजे PW आमकां म्हणजे आमचे फायल म्हणटा केन्नाच खंय रिटर्न येना हाज्या पयलीं आयलें आतांय येवचें ना त्यामुळे फक्त गांवच्या लोकांनी NOC दिवन जें आसा न्ही की आमकां कितें जाय तें काम करून घेवपाचें म्हणजे इल्लेशें हाजे खातीर हें जावपाची गरज ना त्यामुळे हांव सबंद गोळेकारांक सांगता गोळ्याक तुमी बसात सगळे खंय खंय रस्ते ना हें ना तें ना तेन्ना कांय दवरूं नाका म्हणजे एक हांव एकदां गेल्लो तर रस्तो तुमी गांवचे लोक बसा आनी तो विशय रिजॉल्व करा मरे म्हणजे आयच्या काळांनी रस्ते नासतना जावं येता म्हणजे तो बसा आनी तुमी करात 3 पंच आसा म्हणून कित्याक पडना येता राजेश करात म्हाका दिसता म्हणजे त्यामुळे हांव तुमकां इतलेंच सांगता की तुमचे ओमाण जो आसा न्ही अभिजीत बाब केन्ना सोंपतलो कितले म्हयने सोंपतलो तूं शिगम्या दीत मरे तूं आमकां शिगम्या सारको करून दी शिगम्याक तो दितलो आमकां दितलो आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की हांगा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत कितेंच आमी फाटल्यान उरचें ना त्यामुळे PW आसूं दी बिल्डिंग सेक्शन आसूं दी ट्रायबल वेलफेअर आसूं दी स्पोर्ट्सान आसूं दी त्यामुळे तुमी तसो एक विचार करचो आनी तुमकां जाय तें कितलें जाय तें ताचो विचार करचो म्हणजे हांव म्हज्या हातांतल्यान मरे गोंयकारांक दिवपाक कितेंच कमी करचें ना हांव कंजूस न्ही कंजूस ना तुमी तशें तुमी सुद्दां म्हणजे हांव जसो तुमचे भरभरून प्रेम करता तशें तुमी करता तुमी म्हणून तुमचें त्या तुमचे बारीकसाण नासता म्हणजे आज सुद्दां तुमी इतले जाण सगळे भाकरी करपाक म्हणजे प्रेमाचें हें न्ही तें नाजाल्यार कोण येता भाकरी केन्ना करता आपले भावयान येता पळय तें घरो येता आनी तेन्नाच तुमी भाकरी दिता म्हणजे तुमी आमकां म्हजो आपलो भाव समजलेलो आसा त्यामुळे इतले प्रेमान तुमी करतात त्यामुळे आज म्हणजे मांडाचें काम जें आसा जें पावसांक आसा गिमाक आसा बाकी सगळे आसा ते जे त्रास जाताले आसा न्ही ते तुमकां ते आयच्यान ह्या वर्सांतल्यान म्हणजे मार्च म्हणटा ते तुमकां त्रास जावचे ना त्यामुळे आमी सगळ्यांचे म्हणजे आमचे बिल्डिंग सेक्शनाचे बाकी जे आसा न्ही तांचे आभार व्यक्त करया तांणी ताबडतोब करून घेवचें एस्टिमेट हांगा पयलीं दिल्लें आसा आतांय तांणी वेवस्थीत करून घेवचें अभिजीत बाबाक सांगता की तांणी मातशें प्रायोरिटीन हें गजाल मातशें सोंपोवची आनी तें सांगता आसतना
राजेशान मातशें हें करची न्ही तांकां गोंयकारांक इतली दिता गोंयकारांक तुका तुका नुयेकारांक दिता एक न्ही तुका जाय जाय तुका 2 कोटी जावन 3 कोटी जावन दिता तुका पूण तें तूं एनोशेट बाकी सगळें कांयच कमी करना त्यामुळे परत एकदा सगळ्यांनी आभार व्यक्त करता आणि अशेंच तुमी सगळे आमी एकठांय रावया आनी पूर्ण गांवचो विकास करून घेवया थँक्यू